नमस्कार, हांव स्वाती बोरकार. आकाशवाणी पणजी खातीर सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन सादर केल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सादर करता. शिगम्याची परब निकतीच सोंपल्या. आतां सगळ्यांक संवसार पाडव्याचें वेध लागलां. आयतार 30 मार्च ह्या दिसा संवसार पाडव्याची परब. हिंदूच्या नव्या वर्साक येवकार दिवपाक पुराय गोंया वांगडा दक्षिण गोंयय सज्ज जालां. संवसार पाडव्या निमतान मडगांव सयत दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी कार्यावळी जावपाच्यो आसात. 30 मार्चाक मडगांवां सकाळीं 6 वरांचेर लोहिया मैदानाचेर गुडी उबारपाची खाशेली कार्यावळ जातली. मडगांवांत जावपी दिंडी महोत्सवाक राज्य उत्सव म्हूण घोशीत केल्ल्यान सध्या मडगांवां खोशयेचें वातावरण पातळ्ळां. 26 मार्चाक गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गोंय विधानसभेत गोंयचें अदमासपत्रक सादर करतना ही घोशणा केल्ली. मडगांव दिंडीच्या उत्सवाक 114 वर्सांची परंपरा आसा. ह्या उत्सवाक राज्य उत्सव म्हूण दर्जो मेळिल्ल्यान ह्या उत्सवाची नामना देशांतल्या हेर राज्यांनी जातली आनी हो उत्सव पळोवपाक भायल्या राज्यांतले भावीक गोंयांत येतले अशी प्रतिक्रिया हो उत्सव मनोवपी हरिमंदीर देवस्थान समितीचे अध्यक्ष सुहास कामत हांणी उक्तायली. हरिमंदीर देवस्थानाचो गोंय पर्यटन खात्याच्या एकादश तीर्थ ह्या येवजणेंतय आस्पाव आशिल्ल्यान धार्मीक पर्यटनाच्या मळार ह्या देवळाक नामना मेळटली अशी आस्त तांणी उक्तायली. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी मुखेलमंत्र्याच्या ह्या सुचोवणेक येवकार दिला. मडगांवच्या दिंडेक राज्य उत्सव म्हूण मान्यताय मेळची ह्या खातीर फाटलीं कितलींशींच वर्सां मागणी जाताली. अंदू वर्सा ती पुराय जाल्या. ही सगळ्या मडगांवकारां खातीर एक खोशयेची गजाल आसा अशी प्रतिक्रिया तांणी दिली. जांबावलेचो नामनेचो गुलालोत्सव फाटल्या मंगळारा म्हळ्यार 25 तारखेक मोठ्या उमेदीन आनी हजारांनी भक्तांच्या हाजेरीत मनयलो. ह्या उत्सवाक वांटेकार जावपा खातीर गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले लोक त्या दिसा जांबावलेत जमतात. जांबावलेच्या ह्या गुलाल उत्सवाक एक व्हड परंपरा आसा. दर वर्सा ह्या उत्सवाक हजारांनी भावीक वांटेकार जातात. मडगांवच्या मठग्रामस्थ हिंदू सभा ह्या संस्थेच्या वतीन जांबावलेच्या देवळांत 6 दिसांचो शिगम्याचो उत्सव जाता. तातूंतलो गुलाल उत्सव हो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव अशें मानतात. फाटल्या सप्तकांत श्रीस्थळ काणकोण हांगाच्या मल्लिकार्जुन देवळांतलो असोच गाजिल्लो शिशारान्नीचो उत्सवूय मोठे उमेदीन आनी शास्त्रोक्त विधीन जालो. भक्तांच्या तकलेचेर आदन शिजोवन हो उत्सव मनयतात. त्या खातीर हो उत्सव पळोवपाक हजारांनी लोक काणकोणा येतात. ताचे पयलीं असोच उत्सव खोतीगांव हांगाच्या मल्लिकार्जुन देवळांतय जालो. फाटल्या पुराय सप्तकभर दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी चित्ररथ आनी रोमटामेळ मिरवणुको जाल्यो. हो उत्सव पळोवपाकय हजारांनी लोक जमिल्ले. 550 वर्सांची परंपरा आशिल्ल्या पर्तगाळ काणकोण हांगाच्या श्री पर्तगाळ गोकर्ण जिवोत्तम मठाचो 550वो वर्सपुर्ती सुवाळो सोमारा म्हळ्यार 31 मार्चाक जावपाचो आसा. हे निमतान पर्तगाळी मठांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. मडगांव पालिकेचे 5,39,00,000ची तूट दाखोवपी अदमासपत्रक फाटल्या बुधवारा समंत केले. ह्या अदमासपत्रकांत मडगांव पालिकेक 94,49,00,000 येणावळ येवपाची आसून वट्ट खर्च 99,88,00,000 इतलो जावपाचो अदमास उक्तायला. मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी हे अदमासपत्रक बसके मुखार मांडले. तातूंत मडगांव पालिकेच्या वारसो मूल्य आशिल्ल्या इमारतीचे सुदारप करपा खातीर 10 कोटी रुपयांची तजवीज केल्ली आसा, तर कचऱ्याच्या वेवस्थापना खातीर 1.5 कोटी रुपयांची तजवीज आसा. ह्या अदमासपत्रकाक सत्ताधारी गटान जरी येवकार दिलो तरी विरोधी गटान टिका करतना ह्या अदमासपत्रकांत मोठ्या प्रमाणाचेर करवाड केल्ली आसून मडगांवकारां खातीर ती अडचणीची जातली असो हुस्को उक्तायला. गोवा तियात्र अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या तियात्र महोत्सव कुडचडेंच्या रवींद्र भवन आनी मुरगांवच्या रवींद्र भवनांत जालो. आयज शुक्रारा वास्कोच्या रवींद्र भवनांत ह्या महोत्सवाचो समारोप जावपाचो आसून येरादार मंत्री मॉविन गुदिन्हो आनी वास्कोचे आमदार कृष्ण साळकार ह्या वेळार खाशेले सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. 19 मार्चाक कुडचडेंच्या रवींद्र भवनांत ह्या महोत्सवाक आमदार निलेश काब्रार हांणी सुरवात करून दिल्ली. कुडचड्यार 3 जाल्यार वास्को हांगा 5 अशा वट्ट 8 तियात्रांचे सादरीकरण जाले. ह्या तियात्र महोत्सवाक लोकांचो बेस बरो तेंको मेळ्ळो अशी माहिती गोंय तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा हांणी दिली. आनी सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन सादर केलें गोंय जिल्लो वार्तापत्र हांगाच सोंपलें.